बंद कर चालू कर म्हाका दिली आमचे आदरणीय सीएम प्रमोद सावंत हेचे आभार मानता परत एमजीचे अध्यक्ष जवळेकर सर हेचे आभार मानता आणि दोन्ही युतीचे तिकिटीचे हांव आज निवडून आयले हांव सगळ्यांक तुम्ही हांगा सगळे आयले त्या बरोबर तुमचे सगळ्यांचे मनापासून आभार मानता आणि ज्यांनी म्हाका माझ्या बरोबर जे रात्र दीस माझ्या वांगडा काम केला माझ्या वांगडा भोवला त्याचे सुद्धा मनापासून आभार मानता जेन्ना युतीची धर्म आमी पाळ्ळो आणि बाय तारा हटपडकर खातीर भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आणि आमचे मोगो पक्षाचे कार्यकर्ते सगळ्यांनी मिळून काम केले जे आसा पळय विजय जो आसा हो युतीचो आसल्या कारणान जसे नाव घेतले बाय तारा हटपडकर भारतीय जनता पक्षाचे आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि त्याच बरोबर मोगोचे अध्यक्ष बाब दीपक ढवळीकर म्हणजे दोगांयची युती बाब जी दारोलकार मोगो पक्षाचो आमदार आसा त्याच बरोबर हांव दयानंद सोपटे बीजेपीचो खंय तरी एक लिडर आसा अभिनंदन करता भाई आता हरमाला एक सीट कमी मताने गेली काय चुकले राजकारण जे अशें आसता आता पळय तुमकांय खबर आहा खाली 52 मताच्या फरकान गेली 52 मतांनी गेली सीट तुमकांय खबर आहा हेची फाटली कारणां कितें आसूं शकतात म्हणजे आसात ती आसूं न्ही आसात ती पण जीत ही जीत आसता आणि हार ही हार आसता आणि कमळ गाडयेन गोंयच्या झेडपी उमेदवार जे वेंचणूक जाल्या 2025 म्हाका दिसता ही 3500ची जी मतदारांक मेळ्ळी आसा म्हाका दिसता ही हिस्ट्री आणि सगळ्या मांद्रे मोर्जी मतदारसंघात आपले कार्य बऱ्या पद्धतीन केल्लें आसा आणि धन्यवाद म्हणटा थँक्यू हम तुम्हारे साथ हैं होगा पक्षाचा होगा पक्षाचा होगा पक्षाचा तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं होगा पक्षाचा होगा पक्षाचा
माई हा माई चला मॅडम जी आहे तुम्ही ना म्हटल्याला 3,400 किंवा अंदाजे 3,500 लीड तुम्ही राहिलेले असतात किती सांगपाक सुद्धा जाय ते सगळ्यात पहिले ना सगळ्या देवदेवतांना नमस्कार करतात तुम्ही भगवंतीक नमस्कार म्हणतात सगळ्या देवदेवतांना नमस्कार करून आज जे इतलें सांगू सोदता ज्यांनी म्हाज्या वांगडा दीस रात भोवून जे म्हाज्या वांगडा दीस रात भोवून जे कश्ट केले तेचे फळ तांकां मेळलेलें आसा जीत तर म्हाजी जाली तरी फळ तांकां मेळलेलें आसा तशेंच आमच्या आमदार अजित भाई आरोलकर यांनी सुद्दां जे 3.5 वर्सां जे काम केलेलें आसा तेची खंय तरी पोच पावती म्हाका मेळिल्ली आसा आनी हांव खंय तरी एक स्टँड घेवन उबें आशिल्लें भंडारी समाजचे हांव मेंबर आसलें तितून हांवें खंय तरी स्कॉलरशीप भुरग्यांक दिल्ली आसली ती भुरगीं म्हाका खंय तरी विसरूंक ना तेजें खंय तरी म्हाका एक फळ मेळिल्लें आसा पंचायतीन आसल्या गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियानचे हांव वायस प्रेसिडेंट आसलें पेडणे ब्लॉकाचे तेजें म्हाका खंय तरी हांवें खंय तरी काम केलें तेजें म्हाका खंय तरी फळ मेळिल्लें आसा आनी गेले कित्येक वर्सां म्हाज्या मिस्टराचे जे 3 वर्सां टर्म तेजे फाटल्यान म्हाजो दे तेजे फाटल्यान हांव 2दा हेचूच न्हू आमी जें काम करून आयलां तेजें फळ म्हाका हें मेळिल्लें आसा जे लीड घेतला ताच्या संदर्भात एक क्रेडिट कोणाक दिवपाक सोदतात आनी लीड घेतल्या पळय तेजे आमचे आमदार तेणी दीस रात तेंचे सौभाग्यवती सिद्धी आरोलकर यांनी सुद्दां दीस रात भोवून जे म्हाज्या वांगडा प्रचार केलो आनी तेंचें काम आसा जे आमी सुद्दां मोर्चे केन्ना पावूंक नासले हांव म्हाज्या मांद्र्या पुरतीच आसलें पेडण्या पुरती आसलें आनी कसले तरी आयज कारण गावले इलेक्शनाक रावले मोर्जे पर्यंत पावले मोर्जेच्या घरान पावले आनी त्या घरान त्या वाड्यार जे भाईन काम केलां तेचे वचत थंय म्हणपाक आमी भाई आसा थंय आसा देखून म्हाका आनी खूब उत्सव दिसलो आनी म्हाका सुद्दां काम करपाची खूब म्हणजे हांव थंय आयल्या उपरांत म्हाजें खंय तरी फुडें वचपाचें स्टँड आसता तें भाई खातीर युतीचें सरकार आसलें आनी युतीची तिकीट म्हाका मेळ्ळी त्या बरोबर जे युती आसल्या तेंच्यांनी तितलीच म्हाका आमच्या वांगडा प्रचार केल्लो आसा युती आनी हे करून एक्झॅक्ट इतली तरी लीड आसपूच जाय आनी ही लीड युतीची आनी हेजी आसा हेय सुद्दां तितलेंच खरें आसा जे तातूंत तुम्ही पळय हांव तुमकां आतां सांगूंक सोदता देव व्हडे आमी कित्या फाटीं आसा तो वेळ आनी काळ आयल्यार तेन्ना हांव उलयतलें कित्याक फाटीं आसा पळय तेन्ना टायम येवनी आनी तो वेळ येवनी तेन्ना हांव तुमकां स्पश्ट सांगतलें तो वोट कित्याक फाटीं आसा कशें म्हणटा आज जो विरोधक आसा तो स्ट्रॉंग आसलो असो हांवें सांगलें न्ही हांव जेन्ना टायम आनी वेळ येतलो पळय तेन्ना हांव उलयतलो तेजे आमी विचारूय करतली की तो बूथ म्हाका कित्याक फाटीं पडला तुम्ही मॅक्झिमम बुथाचेर तुम्ही आघाडी घेतले तेजें कारण कितें आसलें चडशा बुथार तुम्ही आघाडी घेतले ते एक सोडलें जालें पळय जेन्ना म्हाका तिकीट जेन्ना आमकां 3 आमी इश्यू आसली मोर्चेची 2 आमचे भायर सरले म्हणजे आमच्या हितून उलोवप जालें आमचें डिस्कशन जालें आनी हांव रावलें तेन्ना प्रत्येक जाणा आख्ख्या मांद्र्यान न्ही आख्ख्या पेडण्यान माई येवंकूच जाय ह्या सगळ्यांची जे हें आसलें पळय माई जाय सगळ्या आख्ख्या पेडण्यान माई जाय ह्या हेतूसून जे तेंचे जे हें आसलें तेतूसून म्हाका खूब उमेद जाली आनी जो प्रचार केलो पळय तो खरो म्हणजे एक वोट मागूंक ना एक अशें म्हणजे माई तूं म्हाका आतां पंच मेंबर आसा फुडें कितें हांव आतां पंच मेंबर आसा आनी ज्यो म्हाजी जी जागा आसा ती आतां कोणाक बसोवपाचें आसा ते आमी आमदारा कडेन बसोवन आमचे स्थानीक जे पळय वार्डार जे आसा पळय तेंचे कडेन उलोवन आमी सगळी वाड्या वयली आमची जी आसा पळय कित्याक म्हाज्या वाड्यार तशी म्हाजे लोकूय म्हाज्या बरोबर आसा म्हाज्या लोकांची जे मत आसा म्हाज्या आमदाराचें जे मत आसा तेजेर उलोवन आमी आमचें डिसिजन घेतलें किरण उलय नमस्कार सगळ्यांक माईक कॉंग्रेच्युलेट करता माई एमची तिकीटीचेर जी सिंह सिंबलाक रावलेली आनी आयज ती 3,486 मतां घेवन लीड घेवन निवडून येवची आसा खरेंच तेच्या फाटल्यान आमचो आमदार लाडको आमदार आनी जेचे मोठे श्रेय तांची मिसेस सिद्धी आरोलकर तिचें व्हडलें श्रेय आसा आई फाटल्यान ती खंबीरपणे उबी आशिल्ली रात दीस ती वावरताली आनी आमदाराच्या साह्यान आयज माई इलेक्ट जावन येयल्लेली आसा म्हणून हे
जसो सगळ्या आमच्या मोर्चे मतदारसंघाचो विजय आसा तसोच भाईचो विजय आसा. भाईन केल्ल्या पोच जी काम 3.5 वर्साचो भाई काम केला त्या कामाची पोच पावती भाईच्या रुपान आयज मेळ्ळी आसा. किरण तुवें बोथ वायज कावंटींग पळयलें आसा आनी आमी जर मांद्रे पंचायत क्षेत्राचो विचार केलो जाल्यार थंय कितें ओवरऑल कितें रिस्पॉन्स जाता म्हणजे वोटींग कशें जातलें आनी कितें लीड कशी जातली. मांद्रे गांव जर विचार केलो जाल्यार मांद्रे गांवाक सगळो एक बूथ सोडलो जाल्यार आमी सगळ्या बुथार लीड करता. आनी भाईचं काम जो आसा त्या बाकीच्या सगळ्या आमच्या कितें म्हणपाचें की सगळ्या पंच मेंबरांनी सारको सपोर्ट केला सगळ्या पंच आमी मेंबरांनी. ज्या सरपंच आमचे मांद्रे गांवचे बाकीचे पंच मंडळ सगळे पंच मंडळी माई बरोबर आसलेले अशी गवाही सरपंचांनी दिल्ली. आमी म्हणटा आमचे 11 पंच मेंबर माई बरोबर आसले. मांद्रान कितल्या पर्सेंट तुमकां मांद्रान कितल्या पर्सेंट वोटींग तुमकां मेळ्ळें? माई फुल एक बूथ सोडलो न्ही जाल्यार सगळ्या बुथार माई लीड करता. एकूच प्रश्न आसा प्राधान्य क्रमांक तुम्ही विकासाक कित्याक प्राधान्य दितात निवडून आयल्यात तुम्ही? पण हांव आतां परत सांगूंक शकता जेन्ना निवडून येतात तेन्ना सगळे सांगतात पंचायतीन येवन आमी हे करतले ते करतले ते. हांव एक अशें कॅन्डिडेट उबें आसा जे म्हाका करपाची आवड जेन्ना लोकांनी निर्माण केली म्हाका निवडून जेन्ना लोकांनी दिलें जी आवड माझ्या मनात आसा लोकांची सेवा करपाची. लोकांचे खूब प्रश्न आसा जे हांवूय जाणले. हांवें आज 20 वर्सां राजकारण केलां, 20 वर्सां समाजान भोंवला, 20 वर्सां लोकांची सुख दुःख पळयलां. ते सुद्धा एक फावटी तांकां धैर्य दिवप हे सुद्धा राजकारण आसा. तेंची सेवा करप हे राजकारणासून खंय तरी मेळटा ही एक संदी आसा. आनी हांव तेतून सांगचें ना की हांव हे करतलें ते करतलें. हांव अवश्य कितें करतलें आनी जेणी म्हाका वोट केला तेंचे हांव सदींच नांव वयर करतलें. आनी जेणी म्हाका म्हाज्या खातीर रात दीस वावरले सगळे गांवचे सगळे पंच सरपंच मेंबर तेंचे सुद्दां हांव नांव वयर करतलें. हेच्या खातीर हांव झगडटलें. हांव तुका ह्या टायमार सांगचें ना की हांव हे करतलें ते करतलें. कितें करपाचें खूब आसता पूण ताका आवड आसूंक जाय. आवड आसली काय खंय तरी निवड जाता. आयज म्हाका आवड आसली म्हणून हांव फुडें सरलें आनी हे हेतून म्हाजी आयज निवड जाल्ली आसा. तुमकां सगळ्या हांगा आयल्या बद्दल हांव तुमच्या मना पासून आभार मानता. धन्यवाद.